मडगावच्या ओल्ड मार्केट वाठारांतल्या आबाद फारिया रस्त्यावयर आशिल्ल्या ऐतिहासिक श्री राम देवस्थान आणि श्री दामोदर साळ देवस्थानाचे रोकडेच सुशोभीकरण केले वतले. या दोनूय फाटभुंयकार मंदिरांचो परिसर सजवपा खातीर आणि थंय सोयी सवलती वाढोवपा खातीर बेगीनच कामाक सुकाणटा जातलो. ऐश्वर्यमतलं तेषाम् आरोग्यं पुष्टिवर्धनं ग्रहणकृतप्रजापीडातस्कराग्नि समुद्भवाः सा सर्वा प्रसंयन्ति व्यासुभूतेन संशयः श्रीप्रभुरामचन्द्रदेवता गौरव अंदर अच्छी वैर बोय राम मंदिराचे ध्रुवीकरण पाहिजे हा जॉब विजय सरदेसाय आणि माझ्या खरोखर याचा धन्यवाद दिला होतो. आज आमचे समाजात आणि एक शेड बांधून दिवाची मदत भरपूर पहिले त्यांनी सांगितलं. हे वेळा आम्हाला करणारं त्यांना माझी पण कॉन्टॅक्ट नाही झालं आज त्याचा योग आहे. आज विजय बाबा हे सुशोभीकरण करपाचे कामां घालून जाता. खरोखर एका फातोडा एक सुंदर शहर करपाचे तेजी इच्छा आसा आणि ती इच्छा पूर्ण जावची अशें हांव तांकां आरोग्य आनी शक्ती ही ताका मेळची अशें हांव श्री रामा कडेन प्रार्थना करता. देव बरें. आता 2 शेडी आसा. गौरव वृक्ष म्हाका परिणाम आयकारलो आमचे हांगा 2 शेडी येतल्यो. एक शेड ही आतां भायर तुमचो प्रकार आसा ताका येतली. त्या शेडी फाटल्यान 2 रूम, चेंजिंग रूम आनी 2 टॉयलेट आनी एक बारीक स्टोर रूम आसा. ताचे सायडीन पेवर्स आसात आनी मुखार थोडे प्लांटर्स आसात. हय ते तातूंत सगळे ते चेंजिंग रूमान आसा. चेंजिंग रूमा सायडीक टॉयलेटी कडेन आनी भायर प्लांटर आनी पेवर येतले. तसोच ह्या हाजो रूफ चेंज करपाचो आसा तुमच्या देवळाचो. तो पावस नंतर घेवचो पडटलो. आनी देवळा सायडीन ताणें मॉडिफिकेशन थोडें घेतलां पूण ते तुमचे कडेन कन्सल्ट करून तातूंत कितें ऑल्टरेशन आसता विचारून ताणें ड्रॉइंग रिलीज करता. 1 crore टोटल एस्टिमेट आसा पूण आमचो काम आसा तें मातशें कमी जातलें कित्याक थोडें काम तुमचें त्या देवळाचें तातूंत इन्क्लूड आशिल्लें. सो ताजे वाट्याचे आमचे कडेन थोडे पयशे उरतात. ताजें एक्स्ट्रा कितें काम आसल्यार आमकां सांगता तातूंत एड करता. सो टोटल 1 crore प्रोजेक्ट आसा. भायले तुमकां रेडी करून दिता जो पयलीं भायलो प्रकार आसता वो आमी सारको पावस थांबतकीरच करचो पडटलो कित्याक हें तुमची वुडन बी आसा तातूंत पावस पडलो जाल्यार सगळें भांगरून आनी ऑक्टोबर पर्यंत तरी पावस आसता. सो आफ्टर दॅटच चालू करता. Vijay Bab for taking this beautification of the Ram Mandir. आम्ही खूपशे प्रोजेक्ट पळयल्यात. म्हणजे बाबान फातोर्डा कशें चेंज केलां हे आमकां सावथ गोवान अशें डेव्हलपमेंट केन्ना पळोवपाक येवना. आनी आमकां खात्री आसा की विजय बाब जे हांगा प्रोग्राम घेतला आबाद फारिया राम मंदिराचो तोय असोच
ब्युटिफिकेशन करून सामकें नंबर 1 करून दिता आमकां. थँक्यू. पयलीं सुरवात जावंक जाय आशिल्ली. आमी एक टुरिझम डिपार्टमेंटाचेर टिटो प्रोजेक्ट जो घेतिल्लो, जाल्यार हो सगळो सकयल्या बाजाराचो टिटो डेव्हलप करतले आनी ताजे बरोबर राम मंदिर आनी राम बाबाचें साल, कित्याक स्वामी विवेकानंद जे आयिल्लो तशें सगळ्यान कितें एक प्रोजेक्ट आशिल्लो. सकयल्या बाजारान एनओसी मेळना, म्हळ्यार कोमुनिदाद, इगर्ज, टॅनंट हांचे भितर म्हळ्यार सारकें बसप आनी सेटलमेंट जायना.